फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनच्या माध्यमांतल्यान पयलो बायोडायवर्सिटी फेस्टिवल म्हणटा 3 दीस आयोजन जाता आणि आज आम्ही क्लोजिंग सेरेमनीक उपस्थित आसात. आजच्या समारंभात आमचे कडेन उपस्थित आसात ESCच्यो चेअरमॅन बाय विलाया लोबो, तशेंच गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाच्यो चेअरमॅन डॉ. दिव्या राणे. आमी सगळ्यांनी म्हाका दिसता एक आमकां सगळ्यांक एक व्हडलें व्यासपीठ दिल्लें आसा, म्हणजे काल आज आनी आत्तां पळयता. त्यामुळे सगळ्यांनी आमी टाळे वाजून जे आसा न्ही दिव्या राणेचें आमी कौतुक करूया सगळ्यांनी. म्हणजे आज म्हाका सादारणतः हांव एक वरभर हांगा उपस्थित आसात आनी हांवें सगळें फिरून पळयलां आनी तातूंत एक लक्षांत आयलें आनी हांव तोच थिंकींग करता बऱ्याच वेळाचेर. गोंय म्हणलें की आमकां एक लक्षांत येता, गोंय म्हणलें की बीच कल्चर. म्हणजे सादारणसो 30% जो पार्ट आसा गोंयचो तो बिचीस आसा आनी त्यामुळे एक बीच कल्चर, कॅसिनोज, बाकी सगळे असे ते काही गजाली आसा न्ही. आणि त्यामुळे देशभर आणि गोंयभर, देशभर आणि जगभर आमचे आम्ही फामाद आसात. त्यामुळे या सगळ्या गजालीचो प्रयत्न करता आसतना म्हाका दिसता 70% जो पार्ट आसा तो रुरल गोवा आसा आणि तातूंतलो सादारणशे एक 40% जो पार्ट आसा, 68% जे आसा ती फॉरेस्ट आसा. आणि हांव तर एक काणकोणांतल्या आमचे खोतिगांव वायल्ड लायफ सेंच्युरी 89 स्क्वेअर किलोमीटर आमची वायल्ड लायफ सेंच्युरी आसा. खोतिगांव वायल्ड लायफ सेंच्युरी 89 स्क्वेअर किलोमीटर आणि ताच्या बॉर्डरीचेर हांव रावता सगळें. त्यामुळे फॉरेस्टांतली डायवर्सिटी कितें आसा न्ही, बायोडायवर्सिटी कितें आसा ती म्हाका खबर आसा सगळें. आमचे न्हंय आसा, दोंगर आसा, आमचे रीच कल्चर आसा आणि त्याच बरोबर आमच्यो ज्यो फूड रेसिपी आसा न्ही त्यो विदाउट ऑयल आसा. हांव फाटल्या सादारणशे 25 वर्सां लोकोत्सव करता, म्हणजे सेम बायोडायवर्सिटीचो कन्सेप्ट तो सेम कन्सेप्ट आसा. आज आमकां बरेचशे खेळ आमकां मिलांनी, आट्यापिटा, मागीर लगोरी हे सगळे आमकां खेळपाक मेळ्ळ्यो. म्हणजे ट्रेडिशनल खेळ ताका खर्च कांयच ना. ताजे मायंड सेट जो आसा न्ही, म्हणजे मिलांनी कॉन्सन्ट्रेशन जे आसा न्ही इम्पॉर्टंट आसा. की लगोरी खेळटलो किंवा विठी दांडू खेळटलो सुद्दां कॉन्सन्ट्रेशन म्हत्वाचें आसा. ताजे खातीर खर्च कांयच ना. आनी एक आमकां इनबॉर्न आमकां नॅचरल आमकां एक देण आसा, पण ते आमकां आज आमी ताजे विसरलेले आसा. म्हाका दिसता गांवांनी कितलेशेच अशे फूड आयटम आसा ते विदाउट ऑयल आसा. म्हणजे हाजे पयलीं आमी गांवांतलो मनीस आसा तो सादारणचो 95, 100 वर्सां. आमच्या गांवांत एक मनीस आशिल्लो 113 वर्सांचो गेलो. तातूंतल्यान तांचे जर फूड हॅबिट्स जर पळयले जायत न्ही तो विदाउट ऑयल, म्हणूनच ते लोक इतले कश्ट करताले आनी जगताले हे आमकां लक्षांत येता. आनी त्यामुळे पयलीं हांवें म्हणजे 8, 9, 10 तारखेक आमचो लोकोत्सव जालो, म्हणजे सेम बायोडायवर्सिटी आधारीतच. सादारणशे 2 लाख लोक देशभरांतल्यान आयले, म्हणजे गोंयांतल्यान आयले आनी देशभरांतल्यान आयले. ताजो युनिक कन्सेप्ट हे सगळें आमी घेवन वता. जे आज जसे फूड स्टॉल लायले आसा ते मोर देन 500 फूड स्टॉल्स आमच्या लोकोत्सवाक ती बांदिल्ली. ह्या सगळ्या गजालींतल्यान आमकां लक्षांत येता की गोंयचें कल्चर जें आसा, फाल्यां पासून आमचो आर्ट एंड कल्चर खात्याचो लोकोत्सव फाल्यां आयोजन जाता. म्हणजे दर्या संगमाच्या कला अकादमीच्या सायडीन आसा. देशभरांतले सादारणशे 18 राज्यांचे लोक येतले, आर्टिस्ट येतले, बाकी सगळे आसतले. ते सुद्दां कन्सेप्ट जो आसा की गोवन कल्चर जे आसा कितलें ग्रेट आसा हें दाखोवपाचे प्रयत्न करता. आणि खरें अर्थान जाता की आमकां सगळ्या जाणांक गोंयची वेगळी इमेज जी आसा न्ही, म्हणजे बायोडायवर्सिटी आमकां लक्षांत आयली. आज लक्षांत आयलें आमगे सादारणशे 500,000 लोक आसतले आत्तां त्या घडयेक. पण दिसभर म्हाका दिसता एक 4-5 हजारचेर एक 10,000 तरी लोक येवन गेले आसतले अशें धरून वता. पण आमी ती पब्लिसायज करपाची गरज आसा की गोंय तुमी विचार करता तितलेंच गोंय न्ही, बीच कल्चरान हें न्ही, ताज्या पेक्षा जें आसा न्ही कितली आमची बायोडायवर्सिटी कितली ग्रेट आसा, कितलें आमचें कल्चर आसा
ताज्या पेक्षा महत्वाचे आसा गोंयकारांची एक वेगळी आयडेंटिटी हांव लक्षात दवरता. हांव फाटल्याच वर्सा म्हाका साऊथ आफ्रिकेक वचपाचें एज ए स्पीकर म्हाका वचपाची संदी मेळ्ळी आणि केप टावन सिटीक जेन्ना हांव गेलो त्या वेळाचेर हांवें म्हज्या इंडियन एम्बसीच्या लोकांनी सांगलें की म्हाका एक रिमोट गांव दाखय खंय असो अनसिविलायज तोय पळोवपाक जाय. ताणें म्हाका सांगलें की आमकां व्हरपाक थंय तुमकां VIP व्हरपाक थंय अलावड ना. तूं केन्ना खून जातलो केन्ना दौड जातलो कितें जातलें कांय सांगपा येना म्हणटाले. त्या वेळाचेर म्हाका लक्षांत आयला की आमी 70चो खंयचोय एक गांव जर घेतलो जायत न्ही त्या गांवांत चुकून जर एखादो जर ट्युरिस्ट जर पावलो आसत जर जायत न्ही ताका आमचो गांवचो मनीस हातने बोर्सान लावपाना एक नेगेटीव थिंकींग कोणाचेच ना. ही एदी व्हडली आमी गिरेस्तकाय आसा न्ही आमी केन्ना लोकां समोर हाडटले ते हाडपाची गरज आसा. आनी त्या दृश्टिकोनान म्हाका दिसता आज हो पयलोच फेस्टिवल आसा. म्हाका दिसता दिव्या मॅडमीन आमच्या दिव्या मॅडमीन जे आसा न्ही खरेंच एक बरो उपक्रम आणि ह्या हातूंतल्यान एक बरी आमकां एक मेसेज गोंय सरकार किंवा बाकी सगळ्यांक दिली आशा धरून वता. आणि हो फुडलो फेस्टिवल आसा ताचे दोबरान जातलो. आणि तिजे कन्सेप्ट जो आसा की केवळ हो 2 दिसांचो की 3 दिसां फेस्टिवल न्ही असो जायत रावचे अशें तिजें म्हणणें आसा. त्यामुळे ती स्टॉल्स आनी बाकी सगळ्यांचे आपण ती परमनंट करतले अशें तिजें म्हणणें आसा. त्यामुळे खरो एक बरो इनिशिएटीव तेणी घेतलेलो आसा. आणि त्यामुळे आमकां सगळ्या जाणांक गोंयकारांक जे आसा न्ही गोंय केवळ ते विचार करतात ते गोंय न्ही आमची वेगळी आयडेंटिटी आसा ती आमकां देशा समोर आनी जगा समोर हाडपाची आसा. आणि तातूंतल्यान ट्युरिजम बाकी सगळे कन्सेप्ट आसा ती होम स्टे आणि बाकी सगळे आसा आमी साळावली गेले आसात कितले आमचे नेचर ब्युटी आनी बाकी सगळे आसा ते पळोवपाक मेळटा. अशें निसर्गम्य हातूंतल्यान भरिल्लें गोंय आसा तें आमकां सगळ्यां समोर हाडपाची गरज आसा. निश्चितपणे ह्या फेस्टिवलाच्या माध्यमांतल्यान ती ह्या लोकां समोर आयले अशें दवरूच्या फुडें आमी व्हरया. येणाऱ्या 10 वर्सां भितर आमकां ग्रेट म्हणजे गोंय वेगळ्या तरेन आमी आयडेंटिफाय करूया करपाक लागया हेचें सगळें परत एकदां तिजें हांव कौतूक करता नव्याचेर. म्हाका हांगा अचानक पावलो म्हाका हांव एक्चुली आशिल्लो हांव पयलीं दीस इनॉग्रेशनाक आशिल्लो. आज हांव म्हज्या फेस्टिवलाच्या निमित्तान हांव बाकीचे पळोवपाक मेळिल्लो तसोच पळोवया मॅडमीन कितें केलां तें पळोवया म्हणलें. इनॉग्रेशनाक आशिल्लो पूण आज खऱ्यानच म्हाका आयिल्ल्याचें खूब समाधान जालें. तेजे कडच्यान हांव बरें शिकपाची संदी मेळ्ळी आनी आमचो लोकोत्सव ताका बरें आउटपूट मेळ्ळें अशें करून वता. आनी परत एकदां दोनूय मॅडमीचे म्हणजे ती आमचे ESC जे चेअरमॅन आसा ती फिल्म फेस्टिवल आनी बाकी सगळे आसा तुमी खूब बरो अटेंड केल्लो आसा. परत एकदां दोगूय जाणांचें कौतूक करतना तुमी घेवन शकता. थँक्यू.